बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 25 पहिली वोळ साम 25 वर्स 1. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. वैमोगाचनो आदविंदाच्या तिसऱ्या हप्त्यांत आमी भितर सरल्या. क्रिस्ताचे येणे आमकां संतोष दिता. तर आतां सुमयाक आमी मेळटा ह्या सक्रामेंतान परत आमचो आत्मो आमची मनां काळजां ताका उबारया आनी ताका आराधन कर. आमी म्हणया आराधन स्तुती हांव करतां तुका. A28 पेज 33. A28. आराधन स्तुती हांव करता तुका, सर्गीच्या बापा आमच्यार असणारा. तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर. सगळ्या काळजान मनान आत्म्यान गायता. हालेलुया, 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 हालेलुया. वै सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या काळजान सुमयाक आज आराधन आमी करया. तो आमकां संतोष दिता, ताचे येणे आमकां जिवीत दिता. आमचो अंधकार तो पयस करता. ताचे येण्यान तो आमकां धैर्य दिता, आमचें भें तो काडटा आनी आमकां संतोष भरीत कर. आमकां जिवीत आनी आमकां करपा ताचे थंय आमकां आमचें जिवीत फळादीक जायशें करता. त्या सुमयाच्या जरपणांत आमी रावया. ताका आराधन सगळ्या मनान काळजान आमी करया. तो आमचो समी म्हणून वळखून ताका मान करया, नमान करया. जीव दिवच्या आत्म्या जिवी जावन ये. अंकार नाश करून भुजवाळ जावन ये. धैर्य दिवच्या आत्म्या भिरान पयस कर. संतोषान गायता कृपेन आमकां भर. हालेलुया, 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 हालेलुया. होय समी ताच्या जरपणान ताका आराधन करतना आमकां ताच्या कृपेन भरता, ताच्या एकवटान दवरता. मात्र न्ही, आमच्या मनान काळजान कितें उणेपण आसा तो भरती करता. आमचो द्वेश तो काडटा. एकामेकाच्या एकवटान आसूंक बगसूंक आमकां कृपा दिता. आमची पातकां, आमची अस्कतकाय सगळीं बगसून आमकां परत नवी करता. तो ताच्या पवित्र आत्म्यान आमकां भरून सर खोटेपण बांदपास आमचें ताव तो खान आमकां ताच्या येण्या वरवीं तो दादोशी करता, नवी करता आमची मनां काळजां, आमचें जिवीत. तर ताका सगळ्या मनान काळजान आराधन करया, मान करया, ताची स्तुती करया. जय मनान द्वेष आसा भोगसूंक शीक. पातकाच्या ओडण्यां सोबुजो थांब. उजाच्यो जिबो आज आमचेर पाठ. खोटे बांदपास सगळे आमचे त्रुट. सगळ्या मनान काळजान हालेलुया, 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 हालेलुया. सुमयाक आराधन हालेलुया, ताका मान सांग, ताका महिमा सांग.
Hallelujah. Sumya. Hallelujah. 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 Sumya. Hallelujah. आराधन मानवी महिमा तुका तू आमचं स्वामी तुझ्या येण्यावर मी तू आमका संतोष स्मरित करताय आमचो काळोख पयस करताय तू आमका उजवाड दिताय धैर्य दिताय बळ दिताय कृपा आमचेर वताय तुका जाव मान तुका जाव महिमा आराधन स्तुती Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Sumecha zirpana damiravya, tu sumi am kamelon kaila. बहु पवित्र सक्रामेंतांत आमचे खातीर तो उजार जाला उड्या रुपार ताचे येणे आमकां संतोश भरीत करता आदवेंताच्या तिसऱ्या हप्त्यांत आमी भितर सरल्या ताचे ते आमकां संतोश मेळटा म्हणलो विशय आमी नियाळटा आयच्या पयल्या वचपांत गणना ग्रंथांत हांव अध्याय 20:4 आमकां एक 2 वळी आमी काडया 7वी आनी 17वी वळ Numbers chapter 24 verses 7 and 17 बालामाचो प्रवाद म्हणून आमकां आयकोंक मेळटा बालाम पवित्रात्म्यान बरोवन अशें सांगता ताच्या वंशांतलो वीर उठतलो अगणित लोकांचेर राजवडकी चलयतलो ताचो राय आगागा प्रास वडतो ताची रयाळ पदवी खूब वाडतली आनी 17वी वळ म्हणटा जाकोबात हांव एक नेकेत्र मुखार येतलें इस्रायलांत हांव एक बेतकाटी वयर येतली वैमगचनो तो वीर आनी ते नेकेत्र जेजू जावन आसा आनी ते जेजूचें येणें आमकां सोडवणेचें संतोशाचें जाता ते जेजू थंय आमकां खरो संतोश मेळटा एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंपया सुमया ते आमकां कितलो संतोश मेळ्ळा आमच्या जिवितांत दिसपड तें आमी सुमया थंय आसतना ताच्या हजरपणांत आमी आसतना ताच्या एकवटांत आसतना सुमयान आमकां संतोश भरीत केला आमकां जाय अशी कृपा दिल्या आमचे थंय जायते उपकार केल्यात आमकां ताणें कितेंच निराश करूं ना आसाचे एक उपकार नियाळ ताणें केल्लें ती कृत्यां विचित्रां नियाळ त्या सुमयाक आमी अर्गां दिवंक जाय तर त्या सुमया ते आमी संतोश पावया ताची स्तुती करया आमी गावया गीत संगता B33 पेज 52 B33 संताप मुग्धता संतोष उपसता ताळयो पेटून संतोशान गावया संताप मुग्धता संतोष उपसता उल्हास भोगता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना संताप मुग्धता संतोष उपसता उल्हास भोगता चिंतना हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना वय सुमया ते बेना बिरांना उल्हास आनी संतोष तो आमकां दिता कित्याक तो बक्षिता आमची दया करता ताचे ते आमकां एकवटान आसूंक करपा दिता
संदस पावया आमी स्तुती करया सगळ्या मनान सगळ्या काळजान. वाट चुकून पयस पावलेली सांडून गेल्ली हांव ती शेळी वाट चुकून पयस पावलेली सांडून गेली हांव ती शेळी. सोदून म्हाका आयलोलो हिंडाक पाटी वेल्लोलो सोदून म्हाका आयलोलो हिंडाक पाटी वेल्लोलो. कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो. हो संताप वखदता संतोष उपजता उल्हास भक्ता चिंता ना. हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना. संताप मुग्धता संतोष उपजता उल्हास भक्ता चिंता ना. हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना. तळी बिडोवन निरंतरी सुमया स्तुती करया घर घालव्या. आमी स्तुती करतना आमकां जाय सो संतोष जाय श्री सोडवून करपा तो दिता. सर आमची पातकां बगसून पिडाशिडा पयस कर ताच्या मोगान काकुळटीन तो भरता. ताची सोडवून ताचे येणे आमचे थंय जाता. ते सुमया थंय कितें जालां देवान केलां तें आमचे थंय तो करता. ते सुमया थंय संतोष पावया जी मोना काळजां आमचे आत्मे सगळे उबार ताका स्तुती करया ताका नावाडया ताका महिमा दिवया. पातकांनी हांव भरलो अंधकारान घुस्पडून आसलो. पातकांनी हांव भरलो अंधकारान घुस्पडून आसलो. तरी सर्गीचें गीत गायता सोम्याक म्हज्या अत्रेकता. तरी सर्गीचें गीत गायता सोम्याक म्हज्या अत्रेकता. इतलो बरो जेजू म्हजो सोडवून केल्लो इतलो बरो जेजू म्हजी सोडवून केल्लो. हो संताप मुग्धता संतोष उपजता उल्हास भक्ता चिंता ना. हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना. संताप मुग्धता संतोष उपजता उल्हास भक्ता चिंता ना. हालेलुया जेजू म्हाका बक्षिता रक्षण म्हाका तो दिता कसलीच भिरांत म्हाका ना. कसलीच भिरांत ना कसलीच भिरांत म्हाका ना. वयचे सुतय कसलीच भिरांत म्हाका. स्तुती करया हालेलुया हालेलुया हालेलुया. संतोषान आनंदान उल्हासान त्या सुमयात आमी संतोष पावया. सांबावल आमकां सांगता सुमयात संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. त्या सुमयात मात्र आमकां खरो संतोष आसा शांती आसा समाधान आसा रक्षण आसा धैर्य आसा बोळ आसा कृपा आसा. सुमयात एक बसावण्यो जारी जाल्यात. आज त्या सुमयात आमी फाती येतना भावार्थान ताची स्तुती करतना सगळें तो करता. आमकां मेळोवंक येता ताचें येणें आमचे थंय आमच्या मोनान काळजान आमच्या कुडीन आत्म्यान आमच्या जिवितान जाता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. वैमगचनो अद्विंतसो तिसरो हप्तो आमी सुरू केला आसता विशय आमकां आसा संतोषाचो. समयाचें येणें आमकां संतोष दिता ताचे थंय आमकां खरो संतोष मेळटा. फिलिपिकरांचें पत्र 4 वोळ सांग पावल अशें बरयता. फिलिपियन्स 4:4 सुमया थंय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज. अगेन आय से रिजॉयस. जो आमचो वांजेला 15:11 वोळ जेजून सो आमकां सांगलां. जॉन 15:11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून
तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. म्हजो संतोष तुमचे ते आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. कसल्यो संगती? जेजू आमकां एक ओपार दिवन सांगता. जेजू खरी दाखवाल आमी ताचे फांटे, ताचे ते आमी एकवटोन आसतना आमकां खरो संतोष आसा. आमच्या जिवितांत एक आस नदर आमी गेल्या. केन्ना आमी सुमयात एकवटून आसा आमकां सदांच निरंतरी संतोष आसता. जर वो एकवटू गेलो तर तो संतोष गेलो. ह्या संवसारांत आमकां संतोष मेळना. मेळोंक पुरो पूण तो तात्कालीक. जावं विस्तां थंय, जावं वस्तू थंय, जावं खंयच्याय हेर संगती थंय मेळचो संतोष तो निरंतरी वा सदांच आसना. तो ती घडी जाल्या उपरांत, तो इश्ट गेल्या उपरांत, तें कार्य जाल्या उपरांत तो संतोष जालो. पूण समया थंय मेळचो संतोष, ताचे थंय निरंतरी वा सदांच आमी एकवटून आसतना मेळचो संतोष कोणाच्यानय काडूंक जायना. तो सुमयान दिवचो संतोष. देखून सुमी आमकां आपयता. क्रिस्तिनाच्या काळार आमी तयाराय करनासा. नतलां फेस्ताक जावं पृथ्वी चरित्राचें घडीत जेजू मनीस जावन आयिल्लें आमी आचारान करूंक तो संतोष आमचो कन्न घेवंक परत. आमी तयाराय करनासा दुसऱ्या येण्याक. तो येता आसतना आमी बरवशान संतोशान ताका मेळच्याक. ताका आमी म्हणटा मॅजेस्टी. तो वैभवान येतलो. आनी ह्या दोन येण्या मदें तिसरें येणें आसा दिसपडतें सुमी आमकां मेळोंक येता. आज आमी मागतना आराधन करतना, आज आमी एवखरिस्तान भाग घेतना, आज आमी देवाचें उतर वाचतना, आज आमी सुमया खातीर कितेंय करतना दिसपडतें ल्हान वा व्हड काम मागणें तशेंच आमचें जिवीत सुमयातय आमी बांदून हाडटना, सुमयाचेर तें आमचें जिवीत रोंबोवन आसतना सुमी आमकां खरो संतोष दिता. विविध तरांनी तो आमकां मेळटा. आमी सुकोवन वेतना आमकां बक्षिता. आमच्या पिडेश्रेंत आमकां जाय आसची भलायकी तो आमकां दिता. आमकां जाय आसची घटाय दिता आनी आमकां जिवीत दिता. आमकां रक्षण दिता. आमचें बें काडटा. विविध तरांनी सोमी आमचें तें सगळें करता. तर एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, मागया सोम्याचें येणें आमचें थंय जायचें. हर एक आमच्या संगतींनी जायचें. आज आमचें थंय कितें आसा सोम्याच्या राजाचें न्हय आसलें सगळें ताका दिवया, ताका कळीत करया, ताका समर्पया. ताचें येणें आमचें थंय जावं आमकां तो भरपूर ताच्या संतोशान तो भरूं, सुडवणेंत आमकां भरूं. आमी गावया गीत समर्पणाचें E8 पेज 112. तुका हांव वंदितां, तुका हांव वर्सितां सुम्या, तुजो हांव मोग करतां. तुका हांव वंदितां, तुका हांव वर्सितां, तुजो हांव मोग करतां. तुका हांव वंदितां, तुका हांव वंदितां, तुका हांव वर्सितां, तुजो हांव मोग करतां. वैसम्याक आमी पळोवया. ताचेर दिश्ट आमी गेल्या. ताचें येणें ह्या संवसारांत जालां आसा पयलें. ताचें थंय देवान कितें केलां तो आमचें थंय आस करता म्हणल्यार बावाडटा. आमी आमकां समर्पण कर मागया. आज आमची हरी एक पातकां तो बोक्स आमची पिडाशिडां बरी करूं. आमकां जाय आसचें करपाक जाय आसचें धैर्य बोळ तो आमकां दिया. बावडटां ताका आमी उलो मारया, समर्पया. तुझे मास रगत वाळो सोम्या म्हज्या कुडीच्या शिरांनी. तुझे मास रगत वाळो धनिया
मोच्या रक्ताच्या कणा कणाने मोचे थंय आसची सर पिडा शिडा मोची अस्कत काय मोजे उणेपण समया म्हाका तूं गूण कर. सांगया आमी समयाक समया म्हाका तूं गूण कर. समया म्हाका तूं गूण कर. समया म्हाका तूं गूण कर. समया म्हाका समया म्हाका तूं गूण कर. तुका हांव वंदिता. तुका हांव वंदिता. तुका हांव वर्सिता. तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता. तुका हांव वंदिता. हर्षिता. तुका हांव वर्सिता. तुजो हांव मोग करता. समयाकच आमी पळोवया. समयाचेर आमची दिस्त आमी गेल्या. देवाचें उतर आमकां सांगता आमची दिस्त आमी सदांच समयाचेर कंसय जाय. तो आमच्या बावडतो आरंभ आनी शेवट. तोच ताचे येणे आमकां सक्कड ताचे येण्या वरवीं सक्कड तो करता. आज आमी कितें भेटोवन समर्पण करता हांव ताका बावडटा आनी दिता हांव तें सगळें तो घेता. ताचे दये आमकां जिवीत मेळटा. बरोवन वमतून क्षमापान. ताचे दये आमकां भलायकी आसा कुडीची मोतीची आत्म्याची. ताचे दये आमकां संपत्ती आसा कांयच उणें पडना. दिसपडतो ग्रास आमचो फुडार काम सर कश्टां संकश्टान आमकां तो धैर्य दिता जैत दिता. ताणें आमचे खातीर जैत व्हेला. ताच्या जैतांत आमी वांटेली जावन आसा. जेन्ना आमी पाती येता बावडटा मानून घेता वय ताच्या जैतांत हांव आनी तूं वांटेली म्हणून समी आमकां वांटेली करता. ताचे दये आमकां संतोश सोडवून सक्कळ दिता. आज ताचें जिवीत आमचें जातलें. ताणें जोडलेली ती सोडवून आज बावडटा मानून घेतना आमची जातली. आमी ताचेर देश घाल बावडटा मागतना केदें सुलजेक पडची ना. हो बरोवसो बावडटा आमकां निराशी करचो ना. समी आमकां फटयना. सगळें ताका दिवया. आमकां आमचीं कुटुंबां मोगाच्या ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांचे खातीर आज आमी मागया ताचें येणें जावं म्हणून बावडटान आमी मागया. तें येणें संतोशाचें दादोसकायेचें हरी एकल्यां कृपेचें जावं मागया. समया तुजें येणें जावं. तुज्या येण्या वरवीं समया जेजू तुजो मोग मुजे थंय बरो. तुज्या येण्या वरवीं धनिया जेजू तुजे बरी जियेवंक पावो. तुज्या उतरा प्रकार मुजें जिवीत बरो. तुजे वाटेन चलो तुजे परी उलोवंक. समया म्हाका तूं फावो कर. समया म्हाका तूं फावो कर. सांगया आमी समया म्हाका. समया म्हाका तूं फावो कर. समया म्हाका. समया म्हाका तूं फावो कर. समया म्हाका तूं गूण कर. समया म्हाका तूं गूण कर. म्हाका गूण कर. समया म्हाका तूं गूण कर. समया म्हाका तूं बरें कर. समया म्हाका तूं बरें कर. ओय समया. समया म्हाका तूं बरें कर. समया म्हाका तूं आपड. समया म्हाका तूं आपड. समया म्हाका तूं आपड. समया म्हाका तूं जिवीत दे. समया म्हाका तूं जिवीत दी. समया म्हाका तूं जिवीत दी. तूं म्हाका धैर्य दी समया. समया म्हाका तूं धैर्य दी. धैर्य दी.
सोम्या म्हाका तूं धैर्य तूं म्हाका कृपा दी सोम्या म्हाका तूं कृपा दी सोम्या म्हाका तूं कृपा दी तुका हांव वंदिता तुका हांव वंदिता तुका हांव वर्सिता तुजो हांव मोग करता सांगया सोम्या तुका हांव वंदिता हर्षिता तुका हांव वर्सिता तुजो मोग करता तुजो हांव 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 मोग दोन्ही हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सोम्या समोग तसो आमच्या काळजान घालता पवित्र आत्म्या बघा तसो खरो संतोष आमच्या थंय तो आसा करता ताची सडवण आमकां लाभता आवडटान बरवशान मोगान ताची स्तुती कर Lord bless us as we pray, as we praise you, as we thank you, as we believe in you. आमकां जायशी कृपा दी संतोष दी सडवण दी भलायकी दी आशीर्वाद आमचेर वो संपत्ती दी जे कितें सोम्या तुजे थंय जारी जालां तें आमचे थंय जाता आमी पातयेता हांव सोम्या आज तुका आमचें समर्पण करता हांव भावार्थां सर आमच्या मोगाच्या मनशां जी कोण आज कश्टा संकश्टांत आसा निराश जाल्या आज बरवसो सांडला सोम्या तांकां बडयता हांव तांकां आशिर्वादीत कर आमचें कुटुंब आमच्या मोगाचें सर भुरग्यांक इवसनां काजारी जोड्यांक एकसुरी प्रायवंतां आज विविध तरांनी कश्टा संकश्टान वायटान गुलामपणांत अशी सुटका दी तुज्या नांवान हरी एक पिडेश्र येतावन वायट येतावन कंती बेसारा येतावन सुटका दी तुजे येणे सोम्या हरी एकल्यांक ददोसकायचें संतोषाचें सडवणेचें कृपेचें जावं Bless us, Lord. Heal us, deliver us, sanctify us in your name. हे हांव मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मगाळ भाव भयणीनो आमी आमकां समर्पण करनासतना ह्या आदविंताच्या तिसऱ्या हप्त्यान सोम्याचो संतोष आमचो जावंक आमी मागतासतना विविध गरजो त्या सवांगसर आयिल्लीं आमी भेटोवन दिता. ह्या मंदिरान जायतीं त्या सवां मागणी आयल्यान ती सर आज बडयत आसतना जल्मा दिवस आचरण करची. रोमियुस डिसोजा बरी भलायकी आनी ताच्या जिवितांत आशिर्वादां लाभचे खातीर. बर्थडे जसिंता क्रास्तो देरेबायल, मर्लिन फुटाडो अंधेरी, तशेंच जाशेर पेरीस हांचे सर ते सवां खातीर जल्मा दिवसचे उल्हास तांकां पडयत आसतना आमी आज मागता. अर्गांची ते सवां विरा मार्ता एक जाप सोम्यान ताचे थंय केल्ल्या खातीर. ज्योती डिसोजा 3 पोडी तिका ऑटो आनी बसार प्रैण करता आसतना सुरावगडांत हांव राखोवन देवान तिका आशिर्वादीत केल्ल्याक. वर्जिनिया सिक्वेरा USA, फिलोमेना पत्रावो किरें, आर्नोल्ड यान्सन, जोस्ना कॅरोल पेरेरा जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक. वसंत आनी मरिता फर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर टावन. तशेंच विरा मार्ता एक जाप ताचे थंय सोम्यान केल्ल्या. सर ते सवां आमी आज भेटोवन दिता आसतना प्रत्येक तरान आमी मागया आमच्या मंदिरा खातीर. आमच्या मंदिरांत आसच्यो मुखेल रितीऱ्यो 18 टावन 20 आनी 1, 18 तारीख ब्रेसरा संजेर 5 सुरार टावन 21, आयतार दनपरां पर्यंत इंग्लिशान एडवेंट स्पेशल रितीर. ताचे उपरांत क्रिसमसा उपरांत 26 to 28, 26 सकाळीं 9 वरां टावन 28 दनपरां आयतारा 1 वरां पर्यंत जीजस एट द क्रिब स्पेशल रितीर जावन आसा. ताचे उपरांतली निमाणे ह्या वर्साची 29, 30, 31 3 दिसांची कोंकणीन क्रिसमस स्पेशल आनी 31 30 आनी 1 तारीखेर संजेर 6 वरां टावन 1 तारीख 9 वर्स सकाळीं 6 वरां पर्यंत रातीचें जागरण मागणें मिसाचें बलिदान आसा. आनी आमच्या मंदिराच्या विविध गरजां खातीर आमकां लिफ्टाचें काम जावंक आसा. किचन दुरुस्ती आनी जायतीं कामां ह्या मंदिरान चलोवन आसात. ताचें परमिशन आरती कुंभोक आनी सक्कड लाभच्याक
आमी निरंतरी कळनासतना मागया. देवा दिन जाल्ल्यान सोडास आमी काडटा. कार्मेन आनी लुईस वेगस बाळे ओनोर कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर ॲरन डियोन आनी सोहान रेयोन, लुईस कार्मेन आनी फ्लोरिन पिंटो, बॅप्टिस्ट मोली आनी ऑस्कर डिसोजा, पियात पिंटो, सेलिन डिसोजा. देवादीन सरिता, संजय जोसेफ, मिस अनिता, रेमंड फर्नांडीस, सशिन्स फर्नांडीस आनी टेलिस कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर, डिसोजा कुटुंबान सल्ल्या संद्यां खातीर आलिस डिसोजा मुंबय, जोकिम संतान आनी आसिस पिरेरा, ग्रेगरी बॅकेट पिरेरा आनी बेनेडिक्टा डिकुन्ना, विक्टर आनी रूबी डिसोजा, एडी डिसोजा आनी अडेला सिक्वेरा उर्वा, बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा, मेरी बरेटो बारकोर, ऑल्विन सिक्वेरा आनी ऑड्री डिसोजा. देवादीन टायटस फरायस बर्थडे रिमेम्बरन्स तशेंच पुलगंदल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवैट ह्या ते संवत्सरांत आमची मागणी भेटोवन सुम्याचे बेस्ट समजून घेवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव सुषमा डेसा. हांव बँगलोरतावन आयलां. हांव आनी म्हजी मम्मी हांगा सबारपटी आयल्या. आमकां हांगा रेतीर मस्त बरें जाता आनी हांगा आमकां मस्त बरेंपण जालां. तशेंच हांगा मस्त समाधान मेळटा आमकां. आमी हांगा वर्साक एक 3 पटी जाल्यार हांगा येवन रेतीर करता. तशेंच तुमी सर जाणांनी येयजी म्हूण हांव अपेक्षितां आनी सर्वांक आपोवन हाडा तशेंच. आनी म्हज्या मम्मीक लास्ट टायमार कोरोना अटॅक जाल्ले. त्या दाडा आमच्या घरा सगळ्यांक कोरोना येयल्ले. म्हज्या मम्मीक सिवियर जालें कोरोना. त्या दाडा CT स्कॅन करतना लंग्स पुरा डॅमेज जाले मम्मीचे. मागीर डॉक्टर सांगूंक लागलो ही वांचीत नाय, आउट ऑफ डेंजर म्हणलें डॉक्टरान. मागीर ICU जाय, वेंटिलेटर जाय म्हणूंक लागलो डॉक्टर. पूण त्या टायमार आमकां खंयच्याय हॉस्पिटलांत बेड नासलें बँगलोरांत. हांवें देवा कडेन धिंबेर पडून मागूंक लागली, जेजू तूंच पळय म्हाका वाड दके. हांवें कितें करचें म्हणून म्हाका कळीत ना. देवा तुज्यान आसात जाल्लें खंयचें ना, सगळें सांगता तुज्यान साध्य आसा. तुवें मेल्ल्या लाजाराक बरें केलाय. म्हज्या जिवंत आसच्या म्हज्या मम्मीक बरें करून तुज्यान साथ दिना गे म्हणून हांवें विचारलें देवा कडेन. हांवें देवा कडेन संभाशण करते आसली. तशेंच मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. तांणी म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. मागीर म्हाका धैर्य दिलें त्यांनी. तशेंच मागीर मिडनायटार आमकां एक हॉस्पिटलांत बेड मेळ्ळें. थंय विदावट वेंटिलेटर, थंय वेंटिलेटर नासलें जाल्यारूय म्हज्या मम्मीक थंय विदावट वेंटिलेटर ती बरी जाला. त्या देखून हांव देवाक अर्गा म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गान जेसू, होगळाप जेसू, जय जय जेसू. तशेंच म्हाका देवान बरें फॅमिली फोव केला. बरो लाईफ पार्टनर दिला म्हाका. तो जपानांत वावर करते आसा आनी ताका देवान थंय सुरक्षीत दवरला. त्या देखून हांव देवाक अर्गा म्हणटा. तशेंच हांगा मुलकी आमकां एक सुटकायेचे बरें मागणें करूंक, तशेंच रेसिडेन्शियल प्रेयर करूंक आमकां ह्या रेतीर सेंटरांत आमकां अवकाश आसा. तशेंच बरें बरें पाद्राबांक आमकां याजकांक आमकां दिला देवान. त्या देखून हांव काळजांत हांव अर्गा दितां. तशेंच हांगा वावर करच्या सगळ्या म्हज्या भावा भयणींक किचन डिपार्टमेंटांत काम करतात. तशेंच ब्रदर विलियम सिंग करता. तशेंच मस्त जण याजाक हांगा आमकां बरे बरे टॉक दितात. तेंच्या सगळ्यां खातीर हांव देवा कडेन देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ब्रदर विलियमाचें कांतारा बरी लागली गे तुका? होय सांग सांग. होय होय. ब्रदर विलियमचे कांतारा मस्त बरें लागता. हार्ट टच जाता ते. तुझ्या काळजा लागली. होय देवाक अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव वलेरियन लोबो. हांव बॉम्बेतोन आयलां. किन्नवळी पिरगजीचो. पयलें 10 वर्सां पयलीं हांवें हांगा वस्ती रेतीर केल्ली. ताज्या उपरांत म्हाका मस्त बरेंपण लागलें. म्हाका तेगा भुरगीं, दोगां चेडवां एक चेडो.
ताजे उपरांत म्हज्या दोगांय चेडवाच्या काजार जालें, बरी सेटल जाली. चेडो चार्टर्ड अकाउंट जावन आतां थायलँडान काम करता. 10 वर्सां उपरांत म्हजी सेकंड वस्ती रितीत. हांगासर सक्कट पाद्र्याबाचें प्रिचींग तशेंच ब्रदराचें क्वायर एकदम बरें लागता. सगळ्यांनी हांगा मेळून आमी देवाची सुवार्ता प्रसार करीजे. ईद नंबर ये 4.4 ये 44. संतोषन उल्हासन गीता गायान तुझे सशी पावल्या अर्गा पाठो कायल्या भली भेटोंक जमल्या तुझे बिन सोमिया रिते जीने ना जीवन तुझे बिने दिकुर पे देने नाम कहूने लाभय सर्गी जीने लाभय सर्गी जीने. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. जेजू ख्रिस्ताय मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, अद्वेंताच्या 3ऱ्या हप्त्यांत आमी भितर सरल्या वासा आमकां आयची देवस्तुती सुमयातय आमकां करो संतोष ताचे ते आमचें जिवीत बांदून रोंबोवन आसा जय म्हणून आमकां आपोवणें दिता. तेंच आमी प्रवेश गितान गायलें. ताचे विने आमकां कितेंच ना, सोडवोन ना, करो संतोष ना. सुमयाक आमी मेळोवंक आयल्या वाजता एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. ताची कृपा आज ह्या बलिदानान घेवंक आमकां आमी तयार करया. सुमयातावन आमी पयस केल्या अंतर ताच्या सोडवणेतावन संतोशातावन आमची एक ल्हान व्हड पदकां वळखुया. ताचे लागचें बुकसणे आनी काकुळट आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पुदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसत बगेन सदांच सांवकार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी आनी आमकां भेट दिवंक येतल्या तुज्या पुताचे कृपेन काळोखान बुडलेल्या आमच्या काळजांचेर तुजो सर्गीचो उजवाड फांकय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुताचे येसू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. गणन पुस्तकांतले वचप. त्या दिसांनी बालमान आपले दोळे उबारून आपापले कुळये प्रमाणे तांबू मारून असलेल्या इस्रायल लोकांक पळयतच सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर आयलो आनी ताणें हें काम सांगलें.
ताणें हें कावण सांगलें बेयोराच्या पुता बालमाची दिव्यवाणी दूरदृश्टीच्या मनशाची दिव्यवाणी देवाचें उतर आयकतल्याची दिव्यवाणी जे श्रद्धाय देखशें करता तें तोक देखता ताच्या उक्त्या दोळ्यांक दिसता देवाचें दर्शन कितले सोबीत तुजे तंबू जाकोबा कितली सोबीत तुजी शिबिरां इस्रायेला न्हंयतडी रचलेल्या उद्याना परी सर्वेस्परां रोयलेल्या देवदार रुखा परी ताच्या वंशांतलो वीर उठतलो अगणित लोकांचेर राजवटकी चलयतलो ताचो राग आगागा प्रास व्हरतो ताची रायाळ पदवी खूब वाडटली उपरांत ताणें हें कावण सांगलें बेयोराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी दूरदृश्टीच्या मनशाची दिव्यवाणी सर्वेस्पराचें उतर आयकतल्याची दिव्यवाणी जे परमोन्नत जाणा तें तो जाणा जे श्रद्धेय देखता तें तो देखता ताच्या उक्त्या दोळ्यांक दिसता देवाचें दर्शन हांव ताका पळयतां पूण न्हय आतां तो म्हाका दिसता पूण न्हय लागीं जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतलें इस्रायेलातावन एक बेतकाटी वयर येतली देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार श्लोक तुज्यो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा तुजो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा तुज्यो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा तुजे मार्ग म्हाका दाखय तुज्या स्वताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव तूंच म्हजो तारोक देखून दीस रात तुजेर हांव विस्वास दवर आसा श्लोक तुजो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा उगडास कर सर्वेस्परा सुरवेतान तुवें दाखयलें विश्वासीपण केदींच विसर नाका पुर्विल्ल्या काळांचो तुजो मोग म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास धरिनाका तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर श्लोक तुजो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा सर्वेस्पर बरो आनी आपल्या उतराक सुकाना तो वाट चुकलेल्यांक तो सारके वाटेक हाडता कालत्यांक स्वताच्या मार्गान तो चलोवन व्हरता दुबळ्या धाकट्यांक आपल्यो वाटो तो दाखयता श्लोक तुजो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर सर्वेस्पराक जय जय Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो समतेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या. जेजू परत्यान देवळान भितर सन शिकोवन दिवन आसता प्रधान याजक आनी इजू देवांचे मलगडे ताचे सरशी येवन विचारी लागले खंयच्या अधिकारान हें सगळें तूं करताय आनी कोणें तुका हो अधिकार दिला. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें हांव तुमकां एक सवाल करतां ताका तुमी जाप दिशात जाल्यार खंयच्या अधिकारान हांव हें करतां तें तुमकां सांगीन. जुवांचें स्नान खंय तावन आयलें देवा तावन की मनशा तावन. तवळ ते एकामेका तर्क करूंक लागले आमी कितें म्हणचें देवा तावन म्हणूं जाल्यार तर तुमी ताका कित्याक सत मानलोला म्हणून तो विचारतलो पूण मनशा तावन म्हणूं जाल्यार लोक कितें करता कोण ना म्हूण आमकां बेन दिसता कित्याक सक्कडी जुवांक प्रवादी म्हूण मानतात. देखून जेजूक जाप दिवन आमी नेनाव म्हणाले
तवळ जेजून तांकां सांगलें, तर खंयच्या अधिकारान हांव हें करता तें हांवूय तुमकां सांगिचो ना. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडो बावर्तामचो. Gesù Cristo tem ucimogal baono ani binino adventaso tisro hapto vishay amka suntusaso somyatai koro suntus amka meltani tensaicha shlokandami aikale tujo wato maka dakai servispra kednami devatai chietav devam ka sulon vartani aiso pravat palaya पहिल्या वसपान बालामासो स्पष्ट करता तातूंत एक उतर आमकां आयकूंक म्हणलें, जाकोबातावनो एक नखेत्र उपसतलें. आनी तें आमी जाणाव. जेजूची वंशावळ पळयल्यार मातेवस वंजरावसवर 1:17 जेजू जाकोबाच्या कुळयेचो आनी लुकाच्या वंजरांत वसवर 2:34 म्हणटा दाविदाच्या घराण्याचो. जेजू थंय तो प्रवाद जारी जाता. जेजू तें नखेत्र ताचे ते आमी जियेतना आमचें जिवीत बांदतना खंडीत संतोसाचें आनी ताचे वांटो तो आमकां दाखयता. पुणू आयच्या वंजलान पळया, जेजूक सवाल करतात ताच्या अधिकाराचेर. तसलें सवाल आमी केल्यार ताची परिक्षा करूंक जेजू तशेंच जाप दिता. पूण खरेपणी ताका सोदल्यार खंडीत जेजू आमकां मेळटा. देखून सवालां आमी करी जाय आमच्या बावडटा. कित्याक जेजूक आमी आनीकी समजोंक आमचो बावट घट जावं, पूण सवालां आमी करूंक नजो ताचे तावन पयस वचोंक. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया, मागया. जेजूचेर आमचो बावट सदांच आसूं. तो आमचें खरें नखेत्र, तो वांटो ताचो वांटो आमकां दाखयता. ताचे थंय खरो संतोश आमकां मेळटा. आमेन. गीत नंबर C31, C31. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हरसिता, विस्नार रंगळ पुत्रांनी तुका वंदिता. संतोष बोरीत काळजान ही काणी खान्नेता, उल्हास भरीत गीतांनी बोपून ती दिता. घे सोमिया मोगान तुगे, आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद घाल दयेन तुगे, तिचे सवे आमकांच तुगे. म्हज्या भावयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयसुबेच्या दवा सर्वीस पळोवन म्हणून घे. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचे वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पाव अशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सर्वीस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरावरच्या मोगान अंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकांय फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेलीं ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखन्नेचीं. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां संगाती
तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. Povit, povit, povit दरबारांचो सर्वेस पोतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून दनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. ते स्प्री जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वाडवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासाव आनी जेजूची कुडरग सेवतल्या आमा सुमेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदव आमच्या भगवंत बापा पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगिवन जुजे तिचो निश्कळंक पती भगिवन धर्मदूत भगिवन आर्नल जॉन्सन जुजे फ्रेनाड मिर्सन एसपिडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळीं तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजूत पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो स्वामी ताच्या येण्या वरवीं आमकां संतोश दिता सोडवून दिता. ताचे येणे आम सुमेस्तंतेन जावं म्हणून ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुन्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी
सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोबर शांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे असो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त ताचे येणें आमकां संतोश दिता. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें तुमचे म्हाका फावना उतरांस म्हाका भलायक मेळटली. गीत नंबर D41 D41. तुका सेवच्या काळीजे यात्रेक मोगा सोम्या जेजुराया ये तूं म्हज्या काळजांत धनिया दादोस तूं कर येण्यान तुज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा ससनाच्या जिविताच्या जीवनांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत तेर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां बाळतेल्या देण्यांक लबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुजो सोमी. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुजो सोमी. इस्रायेलीच्या गवळ्या आय तूं आमचे मागणे तूत करून ये काडून आमचे पातकां भोजे. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुजो सोमी. उल्हास पाव इस्रायेली आपले येता तुजो सोमी. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुसाचे कृपे निवर आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.